ते लग्नाचे आल्या हे दोग जाण लग्नाचे आसा म्हणटा घरान मरे तुका गिरायक घालुया हय तांकां फक्त व्हंकलो सोदपाचें आसा अरे बाबा आतां सोदून कोण वटलो बिफोर इंक ड्रायज कार्यावळीन आमी 3 मतदारसंघान गेले कुडचडे गेले फोंड्या गेले आनी वेळी गेले आनी ताच्या उपरांत आमी चिंतलें की त्या मतदारसंघान येवचे ज्या मतदारसंघांतल्यान मुख्यमंत्री राज्य करता डॉक्टर प्रमोद सावंत हे रिप्रेझेंट करपी मतदारसंघ सांखळे मतदारसंघ हांगा जाणा जावन घेतले की हांगा मतदान कशें जालें सगळ्यांनी पळयलें पर्या सगळ्यान हायस्ट मतदान जालें आनी ताच्या फाटल्यान सांखळे म्हण सुमार 80% लोकांनी म्हणजे 10तले 8 लोक तांणी भायर सरून मतदान केलें सो आमी लोकांक मेळटले आनी जाणा जावन घेतले बिफोर इंक ड्रायज हे आतां वचपा लागला इल्लें उरलां बिफोर दीस इंक ड्रायज तांकां कशें दिसता मतदान कशें जालें इलेक्शन कशें जालें आनी तांकां कोण येता सो दिसता पळयत रावात गोवा न्यूज पावर्ड बाय पंचामृता ट्रॅव्हल पार्टनर्स काउंटो होंडा 20 years of trust and performance काउंटो होंडा राइट्स ऑन तू कितल्या वर्सां पासून हांगा बसता आमकां जाली 5 वर्सां हेचे पयलीं खंय वताले तर तूं पयलीं बाबा कामाक वता कामाक वताले कारखान्यात मागीर आतां हें हो आत्मनिर्भर जाली तूं सारकी आपले हें खंयच्यान हाडटा बाबा घराक जायना म्हणून येता आमी कशी दिला पप्पाय पप्पाय वयतली आनी वर हां आई तुका टीव्हीर पळोवंक मेळटली खंय ती सांगता खंयच्यान येता तूं सांग आमी पर्या रावणासून पर्या रावणा ओके हां भाभीचो हें तर हां रावणा डॉक्टर दिव्या राणे हो तिचे थंयच्यान येवन हांगा विकता हो सो आसा गिरायक जाता जाता मतदान कशें जालें बरें जालें मारलें काय ना तुवें मारलें तुमी सगळ्यान चड मतां मारली तेकाच मारलें कोणाक कळ्ळें तें आमकां मारलें तें पूण सगळ्यान चड मतां तुमी मारली तुमची आसा शाही काय गेली आसा मगे न्ही इल्ली उरल्या म्हाजी बी तुजी आसा तू गेल्ली काय ना तू खंयची महाराष्ट्र तू खंय बान्यार हां दोडामार्गा वयली ओके सो हे सांग हांगा येता तुमी मार्केटान मार्केटान येता आमी हांगा गोंयानूच काम करता गोंयान काम करता मतदानाक थंय गेली मतदानाक थंय गेली मतदान मारून आयले आमचे सगळे थंय न्हू हां आधार कार्ड बी थंय दवरला सरकारान जर येवन विचारलें तुका आतां सीएमान की बा तुजें कितें जाय तुका कितें जाय तूं कितें सांगतली कितें जाय आमकां आमच्या भुरग्यांचें काम धंदो जालो काय जालो न्हू काम धंदो जालो काय जालो हे घड हो कितल्यान दिलो गे घड हे कशें दिली ही गोठा परत बारीक मगे ती बारीक करती म्हणजे आमोत तसलो हाडा हो कसलो आंबो तर तो कापो आंबे कापो आसता हय तो कापो आनी रसा म्हण आंबो आसता रसाळो तर कापो बी आसता आतां ही कशी दिली तुवें कशी मागता तशी ती साडी दिवन सोडली वांटो हो विकली सगळी विकली तू खंयची सांग हां सालेलीची आं थंयच्यान येता सालेली म्हणजे परत पर्या सालेली गाडयेर बसलो काय इकूंक गेलो हांगा येता सांखळे बाजार दिसता सगळ्यांक सांखळेच आमकां बाजार आनी खंय बाजार हय मतां मारली काय ना तूं मारली तो दाखय मत तर मारली आतां गेले दिसता गो ते आसतले गेले दिसता हां तुजें आसा इल्लें आहा थिंगा बरें विनय पांगमाचे शॉप खंय विनय पांगम खंय शॉप ये काय ते ह्याच बिल्डिंगेन लास्ट पांगम बाब तुका आयलो सोदीत हांव सांग
पयलीं म्हणजे इलेक्शन कशें जालें हायेस्ट वोटींग पर्या आनी नंतर सांखळे जालें हय कित्याक लागून इतले लोक भायर सरले हां मोदी खातीर मोदी खातीर हय हांगा सगळे मोदी हय मोदी काय दोतोर एक तो मोदीने दोतोर येयलो न्ही फाटल्या फावटी दोतोर खूब कमी मतांनी आयिल्लो हय ते वेगळे सिच्युएशन आसले आतां वेगळें सिच्युएशन सिच्युएशनान कितें चेंज जालें हय म्हणजे वयर मोदीच जाय लोकांक हांगाय दोतोर जाय काय ना हांगा दोतोर जाय जाय हय फूल सपोर्ट फूल सपोर्ट तुम्ही एक विषय काढलो की विधानसभा नंतर नगरसभा घेवची म्हणून तेजे विशयी ना ना सांगा जशे पंचायतीक ग्राम सभा आसता तशे नगरपालिकेक नगरसभा घेवची सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता जसो नगरपालिका आहा पळय नगरसभा एक म्हयन्यान घेवच्यो कित्याक लोकांक कितें कळचें लोक ITI मागतात पण ते ITI मागून ते फुडें कांय जायना आतां फॉर एग्जाम्पल भितून आतां जो एक सोंपो गेल्लो 2022 तेजे पयशे भरप जावंक ना आमी जर अंडर ITI मागले थंय रिप्लाय कितें येता मामलेदारा कडेन केस धाडल्या म्हणून तेजे फुडें कांय जायना अशें दिसता म्हाका सो नगरसभा जर घेत जाल्यार एक लोक येवन कितें विचारूं शकता बरोबर सो एक ग्रामसभा जशी आसा तशी नगरसभा सो हांव रिक्वेस्ट करता आमचो एडवोकेट जनरल पांगम आहा ताका रिक्वेस्ट करता की ताणें एक अमेंडमेंट पास करचो की गोंयच्यो सगळ्या नगरपालिकेक नगरसभा दिवच्यो म्हणून तुमचो सोयरो कितें पांगम आमचो सोयरो हां हय हय सोयऱ्याक रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट करच्यो घरा येता तेन्ना सांगना कित्याक तुमी सांगता आमी न्ही पण कशें आहा जशें नगरपालिकेक हें मेळोंक जाय आमच्या ग्रामसभेक कशी ग्रामसभा मेळटा तशें नगरपालिकेक आमकां नगरसभा मेळोंक जाय बरें म्हाका आनी एक सांगा सांखळे आनी पांगम हय हे खुबशे बरेच नाते आसा हय शॉपांची सगळी पांगमांची शॉपां हय राधाकृष्ण थिएटरूय आशिल्ले ते तो म्हाजो पांगमाचे चुलतो आशिल्ले जगदेव पांगम तेंचेय आशिल्ले हय सो हेजी कितें हिस्ट्री सांगा हिस्ट्री म्हणजे काय ना एक व्यापारी लायन तुमी आतां फुड्यान उबे आसा पळय ते राजाराम पांगमाचें घर कळ्ळें न्ही तेजे वरसून तेजे दोन चेड जगदेव आनी रत्नाकांत हां कळ्ळें न्ही हिस्ट्री हें घर मेन हां हे बाजारांतले मेन पयटल्यान तेजी आसली हां राजाराम एकनाथ पांगम कळ्ळें न्ही तेज्या उपरांत जगदेव आनी रत्नाकांत जगदेव मातसो मोठो धंद्याकार आसलो थिएटरां आसली नाटकां हाडी आतां हांव हाडटा नाटकां तुमी नाटकां हाडटा हय तुमी वारसो फुडें चलयता चलतलें आनी हाच्या फाटल्यान आसा तें सांखळे बंदर आशिल्लें हय ताका लागून हांगा ट्रेड बरी जाता हय पयलीं बंदर ते आसले सकयल आसले असं तुमकां वेळ आसा दाखयता तुमी हय, बंदर हय, आशिल्लें चला गव्हर्मेंट हा हे पयलींचे बंदर हां आमकां आतां जाणट्यांनी सांगला त्या प्रमाणे हांगासून पयलीं पणजेसून सगळ्यो बोटी येताल्यो हांगा येताल्यो आनी सगळो माल देंवतालो हां आनी हांगासून हो सगळो बाजारपेठेक वयतालो हांगासून मेन आमचें आयत आसा महाराष्ट्रा बॉर्डर हय थंयसून सगळें ब्लॅक मार्केटींग चलतालें त्या वेळाचेर हय पेट्रोल डिझॉल कितले वर्सां म्हणसर हांगा उरले खंयचे वर्स म्हणसर हांगा आशिल्ले पोर्तुगीजा टायमा पासूनच धरा न्ही पोर्तुगीज टायमार ते बंदर आनी हो कितें सांखळे फोर्ट आशिल्लो ना फोर्ट हो फाटल्यान जो रिनोवेट चालू आहा तें काम हां तो फोर्ट थंय हय आशिल्लो हय हय आनी हे बंदर तो बंदीर वाडा तो पळय तो बंदीर वाडो हय हय हो आतां आमच्या दोतोरान नेवो पूल बांदला हय हो नेवो ब्रिज बांदला पळय पयलीं तो लाकडी पूल आशिल्लो तो हय लाकडी पूल आसलो दोतोरान तो बांदून सगळो हो सांखळे आमचो डेव्हलप जाला ओके सो आतां हे बंदर हांगा बोटी येताल्यो हय बोटी पणजेच्यान बी हांगा सगळ्यो बोटी. होडी येताली होडीच्यान सगळो माल येतालो टोटल पणजेचो बी सगळो आनी हांगासून सगळें ब्लॅक मार्केटींग बी जातालें त्या अशें वेळाचेर आमकां जाणट्यांनी सांगलां आमच्या घरांतले पोर्तुगीजा टायमार ब्लॅक पोर्तुगीज टायम तेज्या उपरांत ना तेजे उपरांत तेज्या उपरांत पोर्तुगीज ब्लॅक मार्केटींग मागीर पॅट्रियोटिझम जालें राष्ट्रभक्ती ओके पण त्या टायमारूय च्यान चल्लां हें सारकें सो आनी मागीर आतां बंद हे जालें आमच्या मुख्यमंत्री आमचे खाशे हय बाब प्रताप सिंग राणे आमकां पयलीं बुट्टी येताली हांगा हय म्हणजे आमी 90 सालाक 85 सालाक 95 सालान बुट्टी येताली पण हे आमच्या प्रताप सिंग राणे आमचे खाशे तेंच्यांनी आमकां हे बांदून दिल्या आनी आमी हे सांखळेकार सगळे बाजारकार सेफ आसात आतां वयर येना आतां पाणी येना आतां सगळें पंपींग बसयल्या पळय पंप बसोवन हे सगळें पाणी आमी भायर खेचतात सगळें कळ्ळें न्ही सो सांखळे आतां बुडाना केन्नाच आनी बुडची बी ना
साखळे बुडची ना. साखळे बाजारकार खुश आसा की पयलीं हांगा पूर येतालो पळय तो आतां पूर येना कारण थंय भिंत बांदला. पूण दोन गजाली ते म्हणटा की सरकारान करपा जाय. एक म्हणजे जंय भिंत बांदला थंय आनी जंय आडोस घातला थंय डेप्थ वाडोवची, ताका लागून उदक व्हांवतलें आनी सरकारान ती डेप्थ वाडोवपा जाय. आनी दुसरे वटेन जो बोडके ग्रावंड आसा हांगा थंयचो जो एक व्हाळ आसा तो उसपयलो जाल्यार बोडके ग्रावंडाचेर उदक येवप कमी जातलें. हांगा मुख्यमंत्री स्वता PWD आसा आनी तांचे कडेन बाकीची खातीं आसा ते जाय जाल्यार करूं शकता अशें ते म्हणटा आनी मुख्यमंत्र्यान तें करचें अशी तांची विनवणी आसा. जेवली गे? तुमी खंयचे आयली? तुमी खंयची सांग? केरीची? ते सगळ्यांक हांगाच बाजार काय कितें केरी बिरी थंयच्यान न्ही? बाजार कसो चल्ला मात सांग पळोवया. म्हारगाय वाडल्या काय देंवल्या? गरमी वाडल्या. तुमी कितली वर्सां जाली हांगा येता हांगा विकपाक अशें? हां खूब वर्सां जाली. मेळटा लोक येता हांगा? लोक मेळटा गिरायक? गिरायक ना? तू म्हारग विकता आसतले म्हूण गिरायक ना? हां आता म्हारगाय कितकी वाडली ती गो. तशी विकता तू? खंयच्यान हाडले गाडी घेवन? हे आयतले करे आयचे आयन? तू सारखे महाराष्ट्र आनी गोंयकाराच्या बॉर्डरीचेर सारखे न्ही? ते आयत. मी केरीची. तू केरीची? केरीची आनी तू आयतले हे करता घेवन लोक? तो करता न्हू कुमार. कुमार करता ते करता ते घेवन येता तू? हय हय हांगा ते विकपाक हाडटा न्हू. तुमकां आतां मोठो बाजार म्हटल्यार होच साखळेचो? मोठो म्हटल्यार आमचो ह्योच बाजार आमकां लागीं पडटा. आमी हांगा येता. जाता धंदो बरो? जाता रे खंय गेल्यार वयता नाजाल्यार एक टायमार आमकां बेकारूय जावचें पडटा दवरून अशें गिरायक आसल्यार येता. आतां पाटले बी वापरता लोक? हय मातसो एक पाटलो हाडून दी रे. लग्नाक बीन जाय न्हू. हे लग्नाचे? तो पाटलो व्हडलो दी. पळय आतां ह्यो पाटलो मरे 500नी 600नी व्हडलो आहा. ते लग्नाचे जाल्यार हे दोग जाण लग्नाचे आसा. म्हणटा व्हरा न्ही मरे. तांकां आपोवया आनी मागीर तुका गिरायक घालुया. हय हय तांकां फक्त व्हंकलो सोदपाचें आसा आतां. आरे बाबा आतां सोदून कोण वतलो? आतां तें मात करचें पडलें ना. तुमच्या थंयचे आसा जाल्यार सांग. पळय हो काणकोणचो निरज बांदेकार म्हणून. आमच्या थंय दिली दिली आतां चेडवा ना थंय. आतां आनी ह्या वाटेन खंय आयला पळयात. पळय हो तो एक तो बरो गायक बी सुनाद म्हणून तो. हय मेळटले खंय तरी मेळटले. सोदया तांकां मागीर पाटल्याकूय गिरायक जालें आमकां 1-2 दीस उमेद काडपाक मेळटली. हे तू विकते घेवन हांगा विकता काय तुज्या घरा कडेन पिकयता तू? थोडा घराकडला थोडा बाजारांतला. नाल्ल कशे जाले आतां? नाल्ल कशी विकता गे तू? मनीस पळोवन रेट करता दिसता ही म्हणून. मतां कितें जालें सांग पळय. मतदान कशें जालें? तू मतां मारपाक गेली? तुमच्या तेवटेन खूब जाणांनी मारले दिसता न्ही? सगळ्यान चड मतदान तुमच्या तेवटेन जालां? केरी. हय केरी सत्तरी. पर्या? पर्या सत्तरी. हय ताच्या नंतर साखळेन जाला. बरें देव बरें करूं. बरें बाबा. हेंचे मातशें पळय व्हंकलांचे. तेंचे व्हंकलांचे पळोवया मरे. आमी पळयता पूण आमच्या गांवांत ना. खंय दुसऱ्या कडेन आहा जाल्यार पळयता नाजाल्यार तुवें खंय होलम पाड. तांकां मध्यस्थी करता मातसो. बरें आहा पळय. बरें देव बरें कर. ते भुरगे बरे आहा न्हू तांकां बरें व्हंकलो जाय. ना ना व्यसनां बी कांय ना तांकां. व्हंकलो बरो जाय तांकां वचले तरी उपेग ना. आमी साखळे भोंवता भोंवता येयल्ले आसा विजय कुमार वेरेकर हांकां मेळपा खातीर. एवरीवन नोज हिम एज एन एकाडेमिशियन. आतां एक साखळेकार म्हणून प्रश्न विचारतले. सर इलेक्शन कशें जालें? हायेस्ट वोटींग म्हणजे सेकंड हायेस्ट जालें पर्या नंतर. हो जो टर्न आवट आसा पळय आनी इज इट फोर्सफूल अशें दिसता तुमकां काय लोक आपल्या स्वताच्या इच्छेन भायर सरले? खरें म्हटल्यार आतां
म्हणजे दोतोर CM जे आसा ते आतां साखळेकार जाल्ले आसा. साखळेच्या घराघरान तांकां म्हणजे कॉन्टेक्ट आसा सगळ्या कडेन. पयलीं एक वेगळ्या तरेचें आसलें, पण आतां ह्या दिसांनी म्हणजे साखळेकार तेंचेच जाल्ले आसा, ते सुद्दां आमचे जाल्ले आसा. म्हणजे हें इलेक्शन जें आसा तें म्हणजे ताजें इलेक्शन, म्हणजे तांकांय भितर हें मेळटा, म्हणजे तांचो सक्सेस भितरच आहा ह्या इलेक्शन भितर. हायेस्ट हय हय टर्नआवट. पूण लोकांचो कितें आहा, दोतोरान झाला दोतोरा खातीर चलो वागी बरो टर्नआवट भरपूर जालो साखळेन. आमी एक स्विंग पळयली फाटल्या 22च्या इलेक्शनाक दोतोर वोन विथ हार्डली 600 वोट्स. म्हणजे लोक म्हणटाले ना पॉप्युलरिटी गेली म्हणून. सडनली वी सॉ म्युनिसिपल इलेक्शन जे प्रत्येक वॉर्डांनी ते जिखले. सो ही स्विंग जाता कशी हांगा, म्हणजे फ्रॉम एक्स्ट्रीम रायट टू एक्स्ट्रीम लेफ्ट कशी स्विंग? खरें म्हणल्यार तें सामकें सरप्रायझींग असलें. कित्याक हांवूय भाग घेतलेलो, म्हणजे हांव पीक काम करता दोतोरा खातीर. तेन्ना एक्चुली लास्ट टायम विधानसभेच्या वेळार पिक्चर अशें आसलें तुमी की व्हड संख्येन लोक येताले सादे सभेक सुद्दां. दोतोराची सभा म्हटली की भरपूर लोड जातालो सगळो. बायलां भरपूर येतालीं आनी जेंट्सय भरपूर येताले. पण रियली इट वॉज अ सरप्रायझींग. आजून आमकां तें कोडे सुटोना की इतले लोक येताले कळ्ळें. सगळ्यो सभा सामक्यो दामून चेपून जाताल्यो सारक्यो. अशें कशें जालें तें आमकां बी आजून पर्यंत तें कोडे सुटोंक ना. ओपोजिशन म्हणून पयलीं आमी पळयलें की धर्मेश सागलांनीक ओपोजिशन म्हणून हांगा वयर सरतालो. सडनली हांव पळयलें इट हॅज डायड डावन. सो ओपोजिशन नासतना एकाच मनशाक अनइंटरप्टेड हें आसप, पावर आसप किंवा एक्सेस आसप, दीस ऑल्सो कूड बी अ थ्रेट इन फ्युचर. हय एक्चुली कितें ओपोजिशन सुद्दां स्ट्रॉंग जाय न्ही. सद्या सुद्दां अशेंच चल्लां की स्ट्रॉंग ओपोजिशन ना आमचे भारत देशानच ना अशें जाला परिस्थिती. साखळेन ना अशें जालां. तें कितें आसलें तें पयलींचे जे कोण आशिल्ले हांगा कळ्ळें न्ही. ते एक वेगळे तरेची ल्हार कशी आसता ती, त्या ल्हारान सगळें ते वयता. आनी तशें आनी जेन्ना हे सर्कमस्टन्सीस बदलता, तो वॉर्ड बदलता जावं जेंट्सचे लेडीज जाता, नवीन कोण येता, तेन्ना तें सगळें गणीत बदलता. कित्याक फाटल्या फावट चडशे लोक आसले न्ही तेंचे लिडर्स जे आसले फाटल्या फावट म्युनिसिपालिटी, ते तांचे जागे बदललेले. म्हणजे ते नासले त्या खातीर तांकां भरपूर जड पडलें तें म्हणजे इलेक्शन. पण ह्या ओवरऑल ओपोजिशनूच ना साखळेन ना ओपोजिशन. नो ओपोजिशन ना म्हणजे आतां तेवटेन विश्वजीत ते आतां पयलीं म्हणजे प्रताप सिंग राणे आसले ते काँग्रेसचे कशे आसले, अजूनय आसात ते कळ्ळें. आनी विश्वजीत ऑलरेडी BJP जावन तो सामको म्हणजे ताजे तेवढे 100% चालू आहा लोकांचे वोट्स मेळोवपाचे. पर्याय आनी वाळपय. दोतोर इज ऑल्सो डुईंग वेल न्ही. म्हणजे कॉन्टेक्ट संपर्क आसा, सगळें आसा, बरें वागणूक दिता सगळ्यांक कळ्ळें न्ही. बिकॉज आनी डायरेक्ट कॉन्टेक्ट आहा मतदारा कडेन. ताका लागून नो ओपोजिशन. हय कसलें ओपोजिशन. लोक करून करून कोणा कडेन कोत्रपण करपाचें अशें तशें जायना न्ही तें. आनी जाता न्ही. इज एप्रोचेबल एमिकेबल पर्सन आसा. देर इज नो रिजन फॉर ओपोजिशन. देर इज नो रिजन फॉर ओपोजिशन. नॉट अ गुड सायन बट इट इज हॅपनिंग इन सांकेली. इट्स अ फॅक्ट इन सांखळी. पयलीं कशें आसलें प्रताप सिंग राणे साहेब सांगताले मागीर ताजे हाजेरच चलतालें सगळें. तें कशें कितें आतां एक तरेचो मोड येयल्लो आसा भितर. सगळे जाण चेंज जाले न्ही. पयलींचें आतां हें ना, नवीन वातावरणान. आनी लोक शेवटी पळयता कितें एप्रोचेबिलिटी मेळटा काय ना. हांगा मेळटा न्ही. दोतोर सकाळीं फुडें सकाळीं 500-600 तरी लोक आसता सकाळचे. मागीर रवींद्र भवनान आनीक 500 लोकांक म्हणजे 1000 लोकांक ते दिसाक हांगाच मेळटा. व्हेरी बीग वर्क्स इन हिस्ट्री. हय सर्टनली 100% इज वर्किंग फॉर हिम. सो ह्या फावटी लोकसभा इलेक्शनान सांखळी इज फॉर BJP. 100%. मेजॉरिटी वोट्स. मेजॉरिटी वोट्स आसतले काँग्रेसचे आसूंकूच जाय न्ही शेवटी. पण मेजॉरिटी इज फॉर डॉक्टर BJP ओनली. ओके. सांखळी मतदारसंघ म्हणटा तेन्ना फक्त बाजार न्ही जाल्यार अशी एरिया येता जंय मायनींग बेल्ट आसा. तो मायनींग हो विशय घेवन काँग्रेस आनी भाजपा दोगूय जाण रणांगणान उतरलेले. आतां पळोवया मायनींग बेल्टाच्या लोकां कडेन वचून विचारतले की तांचे कडेन इलेक्शन कशें जालें, तांकां कितें फिलींग आसा आनी वोटींग करता आसतना कितें तकलेन दवरून तांणी मतां मारली.
मायनिंगाच्या विशयाचेर उलयता आसतना आमी एक मुद्दो लक्षांत दवरपाक जाय की मायनिंग म्हणजे फक्त इम्पोर्ट एक्सपोर्ट न्ही, जाल्यार ताजेर अवलंबून आसपी लोक आनी अशे लोक ह्या अशा चाळींनी रावताले. आमी सद्या आसा दिगणे आनी वेळग्या हाच्या मदली ह्या चाळींनी रावताले आनी हांगा फॅमिलीज रावताल्यो. जेन्ना मायनिंग बंद जाल्यो तेन्ना लोक हांगा सोडून गेल्ले आसा. जेन्ना मायनिंगाचो विशय येता, मतदाना विशीं उलयता तेन्ना फक्त मायनिंग ओर काडप किंवा डंप हँडल करप न्ही, जाल्यार ह्या चाळींनी परत लोक रावतले, गजबजतले. फाटल्यान पळयता तुमी एक चॅपल आसा जंय प्रार्थना जाताल्यो. आतां चॅपलाच्यो प्रार्थनाय बंद जाल्या आनी त्या चॅपलान कोण येना. थंयचे कळमेल्ले लॉक जर पळयत जाल्यार तुमकां कळटा की कितलींशींच वर्सां तें चॅपल उक्तें जावना. कारण हांगा सुमार हेवटेन एक 3 किलोमिटर आनी हांगा 3 किलोमिटर म्हणसर मनुश्य वस्ती सुद्दां ना. ह्या इलेक्शनान आमी पळयत जाल्यार मायनिंग हो एक मुद्दो आशिल्लो जो दोनूय पक्ष घेवन आशिल्ले. एक म्हळ्यार काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्ष. आमी सद्या आसा अशा मायनिंग पिटा कडेन जो कायद्यान बंद आसा आनी जेन्ना कोर्ट ऑर्डर आयली तेन्नाच्यान बंद आसा. पूण हांगा रॅम्पंट पयलींच्यान मायनिंग चलतालें. आतां ह्या मुद्द्यारसून कितलीं मतां कोणाक पडली ती 4 तारखेक कळटली. पूण ह्या मुद्द्याक धरून कितल्या जाणांनी मतदान केलें ते जाणा जावन घेतले आनी मेळटले आमी मायनिंग बेल्टांतल्या लोकांक आनी विचारतले की मायनिंगचो मुद्दो हे फावटी कितलो म्हत्वाचो अशें. मतदान कशें जालें काय म्हणून बरें जालें. मायनिंगचो मुद्दो आसा आतां. मायनिंगचो मुद्दो आसा म्हणजे हेजे कडेन नासलो न्ही तो. ह्या फावटी ह्या फावटी कितें ते 2 वर्सांनी करता म्हणून तेंच्यानी पयलीं सांगून दवरलें. म्हणजे हे सायडीक तेर इफेक्ट कांय नासलो. तेर कांय इफेक्ट कांय जालो. हांगा बारीक बिजनेसाचेर इफेक्ट जाला तुमच्या मायनिंग बंद जाला. मायनिंगाचो बिजनेसाचेर जाला. आतां कितकी 12 वर्सां जाली. 12 वर्सां तरी आतां इम्प्रूव जाता. लोक कामाक लागले आनी कितें कितें जॉब दिले इंडस्ट्रीनी आनी हांगासर हे गव्हर्मेंट जॉबाकूय लागले लोक. जालें चालू आसा. कितले वर्सां पासून आसा हांगा? हय हांव फक्त इतलेंच सांग. आतां मायनिंग बंद जालें पयलीं धंद्याचेर इफेक्ट जालो. पूण मतदानाक लोक म्हणटा की मायनिंग आसूं नासूं आमी भाजपा वटेनूच वताय. कित्याक कांय समजना लोकांचें कशें कितें. पूण मतदान कशें जालें? मतदान बरें. तुमचो धंदो कसो चल्ला? आमी ठणठणीत न्हू सगळे. युनिफॉर्म इस्कॉलाचे. आतां बिजनेस स्टार्ट मातसो. हय मातसो एक 3 तारीख मेरेन चलतलो. 3 ते 15 तारीख युनिफॉर्माचे मागीर परत रेग्युलर. आतां पूण शिवल्ले कपडे कोण वापरता? ना सगळे रेडीमेड. मागीर तुमी कितें कितें मेळटा तें करपाचें आनी कितें. हेवटेन खुबशे लोक स्वाणून गेले न्ही. हय जाता ते गेले. तुमच्या बिजनेसाचेर? आमच्या बिजनेसाचें आतां कितें अशें चलता तें चलता. पयलीं खूब चलतालो. हांगच्यान खुबशे जाण सोडून गेले मायनिंग बेल्ट. ते तेन्नाच गेले न्ही. मायनिंग पळय बंद जालें न्हू. 1-2-3 वर्सां पळयलें लोकांनी आनी मागीर गेले सोडून. सो आनी हांगासर हें कांय ना जालें. ऑप्शन कांय ना जालें म्हणून गेले सोडून दुसरे कडेन गेले. आतां मायनिंग परत सुरू जाता म्हणून बोवाळ चल्ला. ब्लॉक वायज मायनिंग करता. हय अशें जाता. तेंची ट्राय चालू आसात न्हू अजून. विश्वास आसा तुमकां? हय जातलें. हांगा भाजपा काय काँग्रेस? हांगा भाजपाकूच न्हू. मतदारसंघ सेमाचो म्हणजे ते भाजपाक चड म्हणजे मोर दॅन 75% म्हणटा भाजपा. काँग्रेस म्हणटा आमी आयल्यार मायनिंग सुरू करतले म्हणून ते कांय इम्पॅक्ट जावना. तशें नासता. ते सांगता तें नासता. पयलीं जालें तेच गोश्टीक लागून जालें तें पयलीं न्हू. बंद जालें तें तेन्ना ते हेका लागून खंयचें ते कितें हें NOC दिवंक नासलें आनी कितें तेन्नासून स्टार्ट जालें तेंचें तें तेन्नाच्यान बंद. सो मायनिंग बेल्टांतले लोक भाजपा बरोबर काय काँग्रेसी बरोबर? सद्या भाजपा बरोबरच आसा मायनिंग बेल्टाचेर सद्या. कित्याक तांकां विश्वास आसा की आयज ना फाल्यां चालू करतलेच न्हू.
पयलींचे सांगा तुमी ह्या धंद्यान बिझनेसान कशे आयले ते हो शॉप तुमचोच पयलीं पासून ना आमी आदी सुद्दां रेंटाचेर तुमी कशे आयले ह्या बिझनेसान इस्कॉला इस्कॉल सोडलें मागीर कितें तरी करूंक जाय खंयच्या वर्सा पासून कितें सादारण 84 पर्यंत 84तल्यान सुरू केला तुमी हांगा आतां रेडीमेड कपडे येयल्ल्या कारणान हे डावन सामकेच डावन सामकेच डावन एक दोन तरी शर्ट येता शिवपाक गॅरंटी ना शिवल्ले शर्ट बरे काय रेडीमेड बरे ते तुजे सायजीचेर आसा ना तुमी सांगा आमी सांगा म्हणटा तुका सायज जर ती परफेक्ट फिट जाता जाल्यार ती बरें ना सायजी आतां एक अश्योच एक्स एक्सएल ते तुका बॉडी फिट जाता जाल्यार बरें आतां मागीर तुमकां दिसना हो एक दीस धंदो सामकोच हे जातलो तुमी फेरूय मारता ना ना आमचें कितें आहा जाल्यार मारता एक दीस धंदो बंद जातलो शुअर गोंयकारूय ह्या धंद्यान दिसना ना आनी कोण ते धंद्यान काम करून काय फायदो ना फायदो ना हांगा आतां ओसाड पडले खुबशी तशें पळयत जाल्यार हांगा एका टायमाचेर क्रॉस करपाक मेळनाशिल्लें ते म्हणून हें चालू आसलें मायनींग आनी आतां म्हणून चालू जाल्यार तशें जावचें ना न्हू पयलीं ते एकदम भरपूर ट्रक हें तशें जावचेंच ना चालू जालें सुद्दां ती परिस्थिती येवचीच ना आतां आनी लोकांक नाका बी तितलें व्हडलें आतां ते भरपूर ट्रक आनी गाडयो दुसरी वचोंक मेळना आनी ते गोश्ट लोकांक नाका जावचें म्हटल्यार कमी प्रमाणात जालें वेवस्थीत जालें का कटकट पोटा पाण्याक पुरता जाल्यार बरोबर भरपूर आनी मस्ती बी जाली न्हू त्या टायमार खूब मस्ती जाली ती सगळ्या लोकांक खबर आसा सो ती नाका म्हणटा बी नाका सारकें जावचें हय सारकें आनी गॅरंटेड चालू उरचें मदीं 2019 सुरू जालें आनी परत बंद जालें हय ते तशें जावपाक जायना न्हू आतां एक वर्स लेट जालें जाता पूण अशें व्यवस्थीत जावपाक पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स हैं। तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है। संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता। मायनिंग जेन्ना बंद जाल्लें तेन्ना ह्या वाठारांतले म्हणजे खास करून दिगणे आसत, वेळगे आसत, पाळये आसत, अप टू उसगांव तिस्क म्हणसर जे लोक रावताले ते स्थलांतरीत जाले। तांणी आपले धंदे घेवन हांगच्यान दुसरे कडेन गेले कारण हांगा जी इकॉनॉमीक एक्टिविटी जावपाची आशिल्ली ती कमी जाताली। पूण असो एक मनीस आसा जाणें मायनिंग सोंपल्या उपरांतूय आपले पांय हांगाच दवरले, आपली इकॉनॉमीक एक्टिविटी हांगा केलो आनी स्थलांतरीत न जाता आपलो बिझनेस हांगा चालू दवरलो। ते म्हणजे अवधूत दोंड वेळगेचे बिझनेसमॅन म्हटल्यार आतां शेतकरी म्हटल्यार जाता कारण तांचे कुळागरूय हांगा आसा। सो दोनूय पळयता। एक म्हणजे इलेक्शन कशें जालें? इलेक्शन बरें जालें एकदम चलत या तुज्या हातून बरें जालें। हय एकदम बेस्ट जालें। पर्या आनी सेकंड हायेस्ट आमच्या साखळेन जाला। सो ट्रेंड लोक मायनींग हो विशय काडलो। मायनींग ह्या विशयाक लागून भाजपाक कमी मतां पडटली अशें दिसता तुका? ना आतां मायनींग विशय हो लोकांचे आतां नजरे फाटल्यान गेलो तो। लोकांक आतां मायनिंगाचे तेन्ना पयले 5 वर्सांक 6 वर्सांक खूब त्रास जाले। आतां कशें आसा आतां लोकांनी गृहीत धरलें की मायनींग चालू जावपाची शक्यता कमी आसा म्हणून। मायनींग पूण आतां भारतीय जनता पक्ष म्हणटा की मायनींग सुरू जातलें, फूल फ्लेज सुरू जातलें। ना तो दोतोर CM आसा पळय न्ही तो प्रयत्न खूब करता मायनींग चालू करपा खातीर। जावं शकता की ह्या शाळेचें आमचें म्हणणें आसा पूण तुका जाल्यार थोडी इकॉनॉमीक एक्टिविटी हांगासर वाडटल्यो। तुका व्हडलो होप ना की मायनींग जातलें सुरू? ना आतां कशें आसा मायनींग चालू जावपाचो प्रयत्न चालू आसा। होप्स कशें आसा होप्स आमकां दवरूं जाता पण लोकांनी आपले इतकें जावना म्हणटकीर फुडें जातलें हाची गॅरंटी लोकांक ना। बरें हांगचे जे स्थलांतरीत लोक जाले हांगच्यान जे शिफ्ट जाले आमी हांगाच उबे रावया। ओके सो हांगचे जे लोक शिफ्ट जाले हय हांगा एका टायमाचेर गजबजलेली वस्ती आसताल्यो बरोबर। आतां कोणूच उरूना ना हार्डली म्हाका दिसता 10% लोक उरले। ना तशें आसा 30% लोक आसा 30-40% लोक आसा जे मूळचे गांवचे जे आसा ते आसा। जे मायनिंगा खातीर जे आयिल्ले ते लोक गेले परते। फक्त उरले कोणचे जे ट्रक बी घेवन आसा पळय न्ही ते ट्रकवाले थोडेशे आसा पण ट्रकूय आतां जुने जाल्या कारणान तांची वर्सां जाली आसा। म्हणटकीर 10-15 वर्सांनी एक जनरेशनचे तुजो ऑलमोस्ट पगडो येता। आतां भुरगे शिकले तांकां गव्हर्मेंट जॉब्सूय खूब बऱ्या प्रमाणान मेळटा आतां। म्हणटकीर लोकांक आतां कितें जालें गव्हर्मेंट जॉब इज मोर प्रिफरेबल। पयलीं गव्हर्मेंट जॉब मागिनासले कोण कित्याक मायनींग चालू आसलें। आतां कशें आसा आतां प्रत्येकाची इकॉनॉमी खूब डावन आसल्या कारणान प्रत्येक जाण जॉब मेळटा आनी तो
चडशा लोकांक आयच्या म्हणजे आमच्या मतदारसंघात तरी भरपूर बऱ्या प्रमाणात जॉब लागलेले आसा. सो हांगच्यान लोक जे गेले हय. ते मायनिंग सुरू जाली किंवा इकॉनॉमीक एक्टिविटी जाली जाल्यार परत येतले शे दिसता तुका? आतां कशें आसा जे पयलीं मायनिंगाक जे आसले लोक तांचे ऑलरेडी ते 40-50 जाल्ली आसली आनी नवे 30तले लोक आसले ते मायनिंग जॉबाक नासले तशे. ते एक्टिविटी फक्त ट्रकांची एक्टिविटी आसली आनी जे पळय गेल्या पयलीं ते आतां 12 वर्सां नंतर ते ऑलमोस्ट दे आर इन ओल्ड एज जाले म्हणजे अरावंड 55-60 वर्सांचे. तांकां आतां परत येवन तांकां जॉब मेळटलो हाचे चान्सीस ना. सो ते येतले हाचे चान्सीस ना. आतां जे भुरगे कितें येतले कारण ते आतां जे सेटल दुसरे कडेन जाले आसात ते येवचे ना. सो मायनिंग सुरू जावन हांगा मागीर परत मॅनपावराचो प्रॉब्लेम जातलो. मॅनपावर जर कसो जातलें फुडें इन फ्युचर पयलीं मायनिंगाक कितें जातलें कंपनीनी लोक कामाक घेताले. आतां फुडें घेतले येना ते कॉन्ट्रॅक्टाक घेतले किंवा अशें घेतले डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट आसना अंडर कॉन्ट्रॅक्ट मायनिंग चालू जावं शकता तशें जातलें. सो मतां साखळे कोणाक पडटली? हे खेपेक ट्रेंड बऱ्यापैकी आसा तो भारतीय जनता पार्टीक. बीजेपी ओपोजिशनूच ना अशें दिसता तुका संपूर्ण मतदारसंघ? आतां आमच्या वेळग्यान सुद्दां म्हटलें आसत. काँग्रेसचे इवन थंय बुथाचेर हो नासलो एजंट नासलो. पूण मतां आसा ना. थंय कितें आसा तांची जे पळय 5% 10% मतां जी आसा पळय ती आसाच. वी कॅनॉट डिनाय दॅट. आमी अशें म्हणना की 100% भारतीय जनता पार्टी मतां पडटली अशी जायना पण आमच्या अंदाजा प्रमाणे 80% आसपास मतां पडपा जाय. फाटल्या फावटी आमी आतां हो इतिहास परत परत कित्याक वता की कंपॅरिजन करपाक दोतोर 600 मतांनी आयलो. हय. डिस्पायट द फॅक्ट की ही वॉज सिटींग CM. ना 2 गोश्टी आसा. तो 10 वर्सां 2दा निवडून आयल्लो. जेन्ना मनीस 2दा निवडून येता करता तेन्ना एंटी इनकमसी थोडीशी आसता. लोकांच्या मनान खंय ना खंय अपेक्षा आसता. एंटी इनकमसी पेक्षा हांव म्हणटा अपेक्षा. एक वेळ तांच्या लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे गोश्टी जावना आसत म्हणून लोकांनी वोटींग कमी. सो आतां सेम ट्रेंड तुका मोदीकूय दिसना 2दा निवडून आयलो अपेक्षा आसा लोकांच्यो? ना. कशें आसा की हे खेपेक आमी तशें कांय दिश्टी पडूं ना. हे खेपेक लोकांचो फूल कितें आसा मोदीचो डेव्हलपमेंट प्लॅन जो आसलो पयलीं तो बऱ्या पैकी लोकांच्या मनान घुसलेलो आसा. आनी दुसरें म्हणजे कशें आसा खंय ना खंय डेव्हलपमेंट हो मेन पार्ट आसा. दुसरो एक खंय ना खंय हिंदूचो वाड राम मंदीर बांदलें आनी कितें लोकांच्या मनान खंय तरी काळजांनी उरलें. सो मायनिंग महत्वाचें काय राम मंदीर महत्वाचें? तूं म्हणटा मायनिंगाचेर लोक मतां घालचे ना पूण राम मंदिराचेर मतां घालतले ना. राम मंदीर आसा डेव्हलपमेंट आसा मोदी कडल्यान अपेक्षा आसा की मोदीन करून दाखयला म्हणजे अपेक्षा आसा. आनी ओपोजिशनाचें म्हणटा अशें तेजे कडेन अपेक्षाच ना. म्हणजे ओपोजिशन आसा काय ना सद्या साखळेन ओपोजिशनचें दिश्टी पडना. आमकां ती दिश्टी पडूं ना ओपोजिशन. दिश्टी पडना ना. ओपोजिशनचो म्हणजे असो 10% सुद्दां हेचो व्हॅल्यू दिसूं ना. वन सायडेड जालें म्हणटात. ऑलमोस्ट वन सायडेड जाला. सांखळी मतदारसंघात 2 तरेचे आस्पेक्ट दिश्टी पडटा. एक म्हणजे ओसाड पडलेली गांवां जंय मायनिंग चलतालें आनी सद्या लोक ना स्थलांतरीत जाला म्हण ती ओसाड पडल्या जाल्यार दुसरे वटेन आसा सांखळेची बाजारपेठ जी गजबजलेली आसता. ह्या मतदारसंघाचे वोटर तुमी पळयत जाल्यार चड करून भाजपा प्रणीत दिश्टी पडटा. काँग्रेस कांय वोटर आसतले पूण भाजपाक हांगा सायजेबल लीड मेळपाची शक्यताय आसा. 4 जुनाकूच कळटलें एक्झॅक्टली कितें वोटींग पर्संटेज जाता ती. पूण तुमचे मुखार हाडले आमी खास कार्यावळ जातून आमी लोकांचे मतां हाडूं ना जाल्यार लोकांच्या जिवना बद्दलूय उलयले आनी तांच्या प्रॉब्लेमा बद्दलूय उलयले. पळयत रावात गोवा न्यूज. Powered by Panchamrita. Travel partners Counter Honda. 20 years of trust and performance. Counter Honda rides on.